नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री मोदीन आनीक 70,000 जॉब लेटरां वर्च्युअली वाटली. 10 लाख केंद्रीय नोकऱ्यो दिवपाचे सरकाराचे टार्गेट. विरोधकांच्या राजवटीत जॉब सेलाची प्रधानमंत्र्यान खरडपट्टी काढली. हे आदी 5 मेळावे धरून प्रधानमंत्र्यान एकूण 3.5 लाख जॉब लेटरां दिल्यात. गोंयांत श्रीपाद भाऊन 126 लेटरां वाटली. गोंयकार कितले काय विचारल्यार आंकडो ना. कैश फॉर जॉब के घोटाले की जांच में जो बातें बाहर निकल करके आई हैं, वो मेरे देश के नौजवानों के लिए बहुत बड़ा चिंता का विषय लेके आई है. उस राज्य का क्या पद्धति है, क्या बात उभर करके आई है. नौकरी सरकारी चाहिए तो हर पद के लिए, जैसे होटल में आप खाना खाए जाए और रेट कार्ड होता है ना, हर पद के लिए रेट कार्ड है. रेट कार्ड बताया गया और रेट कार्ड भी कैसा है, छोटे छोटे गरीबों को लूटा जा रहा है. अगर आप सफाई कर्मी की नौकरी चाहिए तो उसके लिए आपको ये रेट रहेगा, भ्रष्टाचार में इतना देना पड़ेगा. अगर आपको ड्राइवर की नौकरी चाहिए तो ड्राइवर की नौकरी के लिए ये रेट रहेगा. अगर आपको क्लर्क की नौकरी चाहिए, टीचर की नौकरी चाहिए, नर्स की नौकरी चाहिए, तो आपको ये रेट रहेगा. आप सोचिए, हर पद के लिए उस राज्य में रेट कार्ड चला करता है और कट मनी का कारोबार चलता है. देश का नौजवान कहां जाएगा. गोंयांत खासदार मंत्री श्रीपाद भाऊनय पणजे लेटरां वाटली. केंद्रीय खाती आनी आस्थापनांनी नोकऱ्यो. तातूंत गोंयकार कितले काय विचारल्यार भाऊ कडेन आंकडो आसना. दर म्हयन्याच्या 13 तारखेर मेळावो जातलो म्हूण भाऊ सांगता. आजच्या रोजगार मेळाव्यात 106 कॅन्डिडेट गोंयांत आशिल्ले आणि आज सगळ्यांक नोकऱ्याचे सर्टिफिकेट वितरीत केले गेले. दर महिन्याच्या 13 तारखेक रोजगार मेळावो हाज्या फुडें जातलो आनी जवळ जे टार्गेट पूर्ण जाय पर्यंत मेळावो. भाऊ, आयज रोजगार मेळावो गोंयांत जालो, पूण गोंयकार अशे कितले कॅन्डिडेट. प्रत्येक डिपार्टमेंट, प्रत्येक स्टेट बँक आपल्या परीन इंटरव्यू घेता. गोंयचे भुरगे आसात, संख्या एक्झॅक्टली कितले आनी खबर ना, पण गोंयचे सुद्दां लोकांक तातूंत नोकरी मेळटा. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. सरकारान देवळां जाग्यार घालपाची गरज ना. देवळां, मशिदी, इगर्जी भावीक सारके करतले. सरकारान प्रशासनाचेर लक्ष दिवचें. दक्षिण गोंयचो खासदार सार्दीन उलयलो. बेतलांत शिवराज्याभिषेक दिसाच्या सुवाळ्यात किल्ल्याचे दायज तिगोवन पुर्तुगीजांच्यो खाणाखिणां मिटोवन नवी वाटचाल सुरू करपाचे मुख्यमंत्री उलयल्लो. सार्दिनांक कोत्र गेले. 60 वर्सांच्या उपरांत तरी आमी पुर्तुगीजांच्यो खुणा पुसून नवीन वाटचाल सुरू करपाची परत एकदा ही सुरू करपाची गरज आसा. मुख्यमंत्र्याची पोर्तुगीजांचे तोडाफोडी आड वक्तव्यां सार्दिनाक कोत्र गेली. देवळांचो विशय खंय सरकारान लक्ष घालपाचो न्ही. आनीक एक फावट तशें म्हणलें तुवें, सगळे पुर्तुगेजांनी जे टेम्पल आनी कितें डिमॉलिश केले ते सरकार आपूण सारकोन दितो. तेन्ना हांवें सांगिल्लें, सरकाराक टेम्पल सारको करपाची गरज ना. जी बिल्डिंगां, रस्ते बसते ते सारके कराय. टेम्पल जे आसात, कोंकण्यांचे टेम्पल, मुस्लिमांचे मशीद, क्रिस्तांवांचे आमचे चर्च आनी डिवोटीज सारके करून घेतल्या. सरकाराची गरज ना. हांव एकूच सांगूंक सोदतां सीएमाक, लोक रावतात की तूं बरी गव्हर्नन्स दितो. तूं पयलो सीएम न्ही, पुर्तुगेज गेल्यार जायते सीएम जाले, जायत्यांनी गव्हर्नन्स केली. सो तूं बरें गव्हर्नन्स दी. लिस्ट करप्शन, झिरो करप्शन म्हूण नाका, ते फुकट फुडोवपाची. सरकारी खात्यांनी भ्रष्टाचार चल्ला, थंय खंय मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें. आयज खंयचे डिपार्टमेंटान गेल्यार सगल्यो फायलो पेंडींग, कांय मुखार वचना. आनी जायते लोक म्हणटात करप्शन वाडला म्हूण. पैसे दिले बगोर कांय मुखार वचना. हाजेर नदर मार. हे करप्शन बंद कर. देर शूड बी बेटर एफिशियन्सी. पोर्तुगीजांच्यो बऱ्यो गजाली खंय गोंयकारांनी आपणायल्यात.
आता पोर्तुगेज कल्चर म्हणटा ते वेगळे उरूना, ते गोंयचे कल्चर जाला. पोर्तुगालातूय खंय गोंयचे कल्चर पावला आसतले. कांय वायट करूंक ना, पूण आमकां 61 वर्सां जालीं आमचें लिबरेशन जालें. कितें वायट आशिल्लें तें लोकांनी इरेज करून घेतलें, तें काबार केलें, लोक विसरले. जें कितें बरें आसा तें आयज पर्यंत दवरलेलें आसा. आनी तें आमी आतां पुर्तुगेज कल्चर म्हणनात, ती आमची गोंयकारांची कल्चर जाल्ली आसा. इट इज नो मोर पोर्चुगीज कल्चर. We have accepted and incorporated in our culture. It is part of our own culture. तेच भाशेन ऑजरांनी गोंयकार पुर्तुगालाक आसात. तांणी जायत्यो वस्तू हिंगाच्यो तांकां शिकयल्या. सो थिंगाय आमची गोंयकारांची कल्चर थोडी भितर सरली आसतली. स्टुडंटा खातीर 6व्यो डायस. काकोडीचो वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट तयार, रोखडेंच उक्तावण. वेस्ट मॅनेजमेंट महामंडळाचो MD सांगता. महामंडळाची 14वी बसका जाली. सगळ्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचो नियाळ घेतलो. रस्त्याकडे कोयर उडोवपाचे प्रकार सिरियस घेतले म्हणून MDची शिटकावणी. बसकेक वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्री बाबुशूय आशिल्लो. All the plants, common waste management plants like Saligaon plant, Kakora plant, biomedical waste plant, hazardous waste plant, हाचो रिव्यू घेतलो. आणि वी हॅव टू इनॉग्रेट नाव द काकोरा प्लांट इज रेडी. सो ताजी बी अशी मेन म्हणटा कितें आहा, जे तो प्लांट काकोराचो प्लांट 4 तालुकांक लागतलो, जो दारबंदरा, सांगे, केपें आनीक काणकोण. सो ह्या पंचायतींनी आनी म्युनिसिपालिटींनी वेस्ट एकठांय करून थंय हाडपाक जाय. दॅट वॉज वन मेजर कन्सर्न, सो दॅट वेस्ट इज सप्लाय टू दॅट प्लांट. वी आर कलेक्टींग वेस्ट फ्रॉम हायवेज आनी मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड्स. पण अशें न्ही की लोक उडयत रावलो आनी आमी काडीत रावले. सी देर हॅज टू बी अ सिस्टम पूट इन प्लेस. सो थोडे कडेन आतां वी हॅव ऑलरेडी पूट अप सर्टन ट्रान्सफर स्टेशन. सो ट्रान्सफर स्टेशन म्हणजे कितें, मॅन्ड ट्रान्सफर स्टेशन, थंय मनीस आसपाक जाय. सो ज्या कडेन आमी समज पंचायत वाठारांत घातलो वो म्युनिसिपालिटी वाठारांत घातलो जाल्यार ते म्युनिसिपालिटीन पंचायतीन थिंगा एक मनीस दवरपा जाय थारावीक टायमाचेर, मे बी 6:30 to 9:30 इवनिंग. सो ते लोक हाडून तो वेस्ट थिंग दितलो आनी देन सेग्रिगेट करून मागीर तो थिंगच्यान कलेक्ट करून प्लांटाक ना खंय वचपा जाय. स्वराज एक कंपनी आसा ताका एक्स्ट्रा पेमेंट केला आमचो. पण तेणे पयलीं काम केल्लें प्लांटान, ताका एक्स्ट्रा पेमेंट केला. सो ते रिकवर करपा खातीर ना तो आमी कॅल्क्युलेशना मिस्टेक जाली. दॅट इज ऑलरेडी रिकवर्ड. ऑलरेडी या नॉट नाव मोर दॅन 1 month. ताका काम बी एक्स्ट्रा ना सी दॅट कॅल्क्युलेशना मस्ट मिस्टेक जाली. इट इज ऑलरेडी रिकवर्ड. क्रांती दिसाच्या मुहूर्तार 37व्या राष्ट्रीय गेम्साच्या मास्कोटाचे लॉन्चिंग. खेळा मंत्री गोविंद मिडिया कडेन उलयला. ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार सुवाळ्याक खेळा मंत्री अनुराग ठाकूर, ऑलिंपिक संघटनेची अध्यक्ष PT उषा, संवसारीक विक्रमी बॉक्सर MC मॅरी कॉम आसतली. मोगाचेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी खेळा मंत्री गोविंद गावडेचो सस्पेन्स कायम. येता मरे म्हणून चाप. तुम्ही मोगा म्हणून ट्वीट केल्ले, सो म्हजे लोकांक 37th नॅशनल गेम्साचो एक पार्ट आणि अत्यंत महत्वाचें तेका स्वरूप आसा, म्हळ्यार तो मास्कोट लॉन्च. येता ते 18 तारखेक सांजेच्या 4 वरांचेर डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर तेजो दिमाखम शुभारंभ आनी तेजें लॉन्चिंग आमी करपाचें ठरलेलें आसा आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकीं. ह्या सोहळ्याक आमच्यो IOAच्यो अध्यक्षा मॅडम PT उषा आणि त्याच प्रमाणे आमच्यो ऑलिंपिक मेडलिस्ट मॅरी कॉम एक स्पेशल इन्वायटी म्हणून तिका आमी इन्वायट दिल्लो आसा. मोगा म्हणून हे सान फेमस आतां सगळे तेका हेका कनेक्ट करता मॅस्कॉट लॉन्च. आय डोंट नो एनीथिंग अबाउट दॅट. म्हाका कांय खबर ना. CM हॅज ऑल्सो ट्विटेड वॉट इज एक्झॅक्टली तो जेन्ना तेन्ना कांय गोश्टी तेजेर आमकां उजवाड केलो. तुम्ही मोगा म्हणून ट्वीट केल्ले, सो म्हजे लोकांक कोयराचो विलो लावंक मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी म्हणल्यार MRF उबारुना म्हणून सेंट लॉरेन्स पंचायतीन हायकोर्टाक बरेंच दिलें. आज 3 लाख रुपया 15 दिसांत आनीक 2 लाख भरपाची सरपंचाक ऑर्द. बरोबर 15 दिसांत MRF फॅसिलिटी उबारता म्हणून बरोवन दिवंक सांगलां. भाटी पंचायतीनूय MRF उबारुना म्हणून सरपंच सचिवाची आज हायकोर्टान हजेरी. आतां पळोवया रातीं उसरा आयिल्ली खबर. पणजेचे इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटाचे
इन्व्हेस्टिगेटींग विंग जे आहा तेंच्यांनी एक सर्च ऑपरेशन कॉम्प्रिहेन्सीव सर्च ऑपरेशन लॉन्च केलें, म्हणजे रेड तेंच्यांनी स्टार्ट केल्ली देशभरात 2 प्रोजेक्ट आनी 2 कंपनींचेर जे लक्झरी विला कडेन डील करता, तितून वायएनआर ग्रुप आनी इस्प्रावा ग्रुप ह्या 2 कंपनीचे 2 रियल इस्टेट कंपनींचेर तेंच्यांनी रेड मारलेली. सोमारा सकाळीं ही रेड स्टार्ट जाल्ली, ती मंगार सांज पर्यंत रात पर्यंत चालू आसली, ती एक वेळ कंटिन्यू जावपाक शकता. तेंच्यांनी रिजन्स दिला ते अशें टू एम्स टू अनकवर पोटेन्शियल टॅक्स इवेजन एंड अनडिस्क्लोज एसेट लिंक टू हाय हँड लक्झरी विलास प्रोजेक्ट. सो आनी 31 प्रिमायसीस सांचेर रेड चालू आहा म्हटल्यार हेंच्यांनी 5 जाग्यांचेर, तितून गोवा येता. गोवा रेड चालू आहा, मुंबय, दिल्ली, नोयडा, अमृतसर ह्या 5 जाग्यांचेर रेड चालू आहा. आनी हे रेड कंडक्ट करपा खातीर तेंच्यांनी स्टाफ डिप्लॉय केला फ्रॉम बेंगलोर, दिल्ली, मुंबय, गुरगांव आनी देहरादून ऑफिस. ह्या तेंच्या इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटांतल्यान स्टाफ मोबिलायजेशन करून तेंच्यांनी ही रेड कंडक्ट केल्या. गोंयान ही रेड सोमारा सकाळीं सुरू जाल्ली. गोंयचे तेंची जी ऑफिसीस आहा, म्हापसा ऑफिसीस, पर्रा ऑफिसीस, आसागांव आहा, शिवोले सायडीन खंय तरी ऑफिस आहा. तेजे उपरांत तेंचे जे लिंक थोडे एडवोकेट आहा, लिंक तेंचे आर्किटेक्ट आहा, लिंक लोकल बिल्डर आहा, तेंकां हें तेंकां तेंच्या खातीर काम करपी, म्हणजे सगळ्यांचेर ह्यो रेड चला. टोटल देशभरांतले 31 जाग्यांचेर रेड चालू आहा म्हणून डिटेल्स गव्हर्मेंटान दिल्या. आनी तेंकां आतां पर्यंत रेडांतल्यान कितें मेळ्ळां तें पळोवपाक तेंच्यांनी म्हटलां, ऑन गोईंग प्रिलिमिनरी इन्व्हेस्टिगेशन हॅव ऑलरेडी इल्डेड सबस्टेन्शियल फायंडिंग्स. The search proceedings have uncovered significant amount of unaccounted cash and incriminating documents, further indicating potential instances of tax evasion. अशें हेंच्यांनी रिजन दिलां. आनी रेड जी सोमारच्यान चालू जाली ती मंगार रात पर्यंत चालू आसली. फुडें एक वेळ चालू, फाल्यां एक वेळ चालू उरपाक शकता. जशी जशी डिटेल्स गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां डिपार्टमेंटा कडल्यान येतली आमी तुमचे मुखार हाडटले. सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी वांगडा लोकेश चिलकार, प्रुडंटा खातीर. धरण आसा, उदकूय आसा, मात लोक उदकाक पातीशेर. काणकोणकारांची गत. 17 वर्सां प्लान करून धरण बांदलें. 6 वर्सां जालीं वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट ना, पायपलायनूय ना. लोक धरणा वयल्यान कॅनांनी उदक व्हरता. आर्जीचो आमदार वास्कोसेक पावलो. इशू विधानसभेत काडपाची तयारी. थळावो आमदार सभापती म्हणटा 3 पावंड्यांनी काम, वेळ लागतलो. हे काणकोणचे गवाळणी धरण. 17 वर्सां प्लान करून धरण बांदून 6 वर्सां मायज जाली. काणकोणकारांक धरण दिसता, तातूंत भरिल्लें उदकूय दिसता, मात उदक ताळ्यार पडना. हे पळया, लोक स्कुटरीचेर गॅलन भरून अशें उदक व्हांवयतात. चवथी आदी तरी खंय दारामेरेन नळाक उदक पावोवचें. मागीर खावपा उदक आनी खावपाकूच तें खावपा उदक ना न्ही आमकां. मागीर नळा उदक येना तर तुमकां. नळा खंय, नळा एक दीस तें येयल्यार सो ते 2 कळशी मेळ्ळ्यार मेळ्ळें, नाल्यार ना. मागीर इतले मुखार तुमचे डॅम आसा, पूण तुमकां उदक मेळना मागीर लज न्ही तुमकां. लजच म्हणून डॅम गव्हर्मेंटान बांदून दवरला. गव्हर्मेंटान हें फॅसिलिटी दिवपाची न्ही तें उदक आमकां. लोक हांगसान कॅन भोवन जावं गाडी भोवन व्हरता डॅमा वयल्यान पिवपाकच. बाकी ते कशें एडजस्ट करतात. स्पिकरां कांयच न्हू हें डॅमाचें उदक लोकांक दिवपाक. आज सगळें सत्ता तेजे कडेन आहा. वयर गव्हर्मेंट टायम गेलें, सकयल गव्हर्मेंट टायम गेलें, सगळें अशें पिळून काडपाक जाता सामकें. हें चवथी पयलीं उदक सभापतीन लोकांक दिवपाक जाता मनार घेतलेल्यार. आर्जीचो आमदार विरेश बोरकार काणकोणा पावलो. तो म्हणटा सरकार करता कितें कोण जाणा. थळावो आमदार सभापती प्रकरण टडीक लायना जाल्यार इशू विधानसभेत. गेली ती 17 वर्सां जाली हो डॅम बांदतालो आनी 17 वर्सां जावन आतां 6 वर्सां जालीं हो डॅम कंप्लीट जाला. मात आजून पर्यंत हांगा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट हो आजून पर्यंत स्टॅब्लीश केल्लो ना, तो बांदलेलो ना. आनी येदो व्हडलो जेन्ना प्रोजेक्ट करता, 17 वर्सांचो जो प्लॅनिंग आसा, आतां 17 वर्सांनी प्लॅनिंग करून प्रोजेक्ट जालो, कंप्लीट जालो. मात हांगा उदक जे सप्लाय करपाक जो मेजर पर्पज ड्रिंकींग वॉटर जावं इरिगेशनाक लागून हें हांगांतल्यान उदक सप्लाय करपाक जाता, जो सप्लाय चेन आसा ही आतां सद्याक सप्लाय चेन कांयच ना. सरकार डबल इंजीन जाल्लो आसा. वयरूय बीजेपी सरकार आसा, सकयलूय बीजेपी सरकार आसा. हांगा काणकोण मतदारसंघान तरी जो स्पिकर आसा तोच बीजेपीचो आसा. सो इतले आसून बसून हें जें काम आसा हें कित्याक लागून जायना आनी कित्याक लागून गांवच्या लोकांक जे फायदो जावपाक जाय, उदक मेळपाक जाय, जी बेजीक नेसेसिटी आसा, आयज प्रत्येक घराघरांनी उदक मेळपाक जाय. विधानसभेन जाय नाल्यार विधानसभेनूय मांडटले, कारण काणकोणचो MLA आतां सद्याक स्पिकर आसा, ताका मांडपाक मेळनासतलें. आमी मांडटले आनी दाखोवन दितले हें जे जो सरकाराचो अपयश आसा. आमदार म्हणटा काम जातले, मातसो वेळ लागतलो.
हो विषय खूप वर्सांचो म्हणजे जणू काय कांय जाण विषय आसा न्ही जण आजच तो सुरू जाला अशातले करता आनी ताजे आमी पाठपुरावा करना अशें ना तातूंत अडचण कितें जाली की आमकां तें जर उदक जर वयर हाडटलें जाल्यार थंय मदीं कर्व्यांक जो आसा न्ही 2-3 मनशांचो अडचण आसली कर्व्यांक जो आसा न्ही आमी ताजे हाय लेवलाचेर ताजे 150 करोडांचो प्रोजेक्ट आसा न्ही तो ताजे आमी पाठपुरावा करता फेज 1, 2, 3 म्हणजे एक आमी एक फेजीन आसा न्ही तो ट्रिटमेंट प्लांटूच करपाचो एक फेजीन आसा न्ही तो म्हणजे एकाच बरोबर आमकां 150 कोटी 200 कोटी मेळचे ना न्ही ना ना एक 150-200 कोटी प्रोजेक्ट तो प्रोजेक्ट तुगे एक वर्सा तो कंप्लीट जावपाक कठीण आसा. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार. विकसित भारत 2047चे लोकसभेचो सभापती ओम बिर्ला गोंयच्या आमदार मंत्र्यांक आदल्या विरोधकां कडेन उलयतलो. 15 जुनाक सकाळी विधानसभेत कार्यावळ उपरांत काणकोणा श्रमधामा वरवीं गरिबां खातीर उबारिल्ल्या घरांची चावी ओम बिर्ला लावार्थ्यांक दितलो. थंय मुख्यमंत्री हेर मंत्री आसतले सभापती रमेश तवडकरान मिडियाक सांगलां. विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन 15 दिसांचे आसतले. तारीख अजून निश्चित जाल्ली ना. जुलयाच्या 3ऱ्या सप्तकात खंय सुरू जाव येता. विरोधकांक विशय काडूंक जाय तितलो वेळ मेळटलो म्हूण सभापती सांगता. म्हाका हे सेशन सुद्दां आत्तां म्हणजे डेट जरी अनावन्स जाली ना ते सादारणशें आमी 3ऱ्या आठवड्याक शेवटच्या आगवी तें डिक्लेअर जातलें आनी सादारणशें 15 ते 20 दीस असो कालखंड आसतलो आनी ज्या म्हणजे अपेक्षीत आसा की जे विरोधक जे आसा की तांचें म्हणणें आसा की आमकां वेळ मेळचो चर्चा करपाक वगैरे सगळें अशें म्हाका निश्चितपणे म्हाका सांगपाक दिसता की ह्या जे सेशनाक आसा न्ही तसो थोडेशें लेंथी सेशन आसतलें आनी तसो डिस्कशनाक एक वाव जे विशय जे विरोधक अपेक्षीत करता तांकां योग्य टायम मेळटलो अशें म्हाका दिसता. लोकसभेचो स्पीकर ओम बिर्ला गोंयांत येता. ताच्या कार्यावळी विशीं सभापतीन म्हायती दिली. जो एक कार्यक्रम जो आमी प्लॅन केला तो आमच्या एसेंब्लीन प्लॅन केल्लो आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक ते विशेश करून आमच्या सगळे विधानसभेचे आमदार हांकां एड्रेस करतले. त्याच बरोबर माजी आमदार आसात माजी खासदार आसा तांकांय ह्या कार्यक्रमाक आपयल्लें आसा. विशेश करून प्रोमिनंट आमचे अधिकारी आनी बाकीचे लोक आसात तांकांय ह्या कार्यक्रमाक आपयल्लें आसा. ह्या कार्यक्रमाचे जो मुख्य हें आसा की लोकसभेचे सभापती आमकां विशेश करून एका विशयाचेर आमकां एड्रेस करतले की हल्ली आमचो जे टार्गेट आसा ध्येय आसा विकसीत भारत 2047. तवडकराच्या श्रमधाम संकल्पनेंतल्यान काणकोणा गरीब फामिलीं खातीर घरां बांदल्यात. लाभार्थ्यांक लोकसभेचो सभापती ओम बिर्लाच्या हातान चावी दिवपाचो सुवाळो. त्या श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जी आमी काणकोणच्या कार्यकर्त्यांनी काणकोणच्या जनते बाकीच्या लोकांनी आमच्या सगळ्या प्रयत्नांतल्यान 20 घरां कंप्लीट जाल्लीं आसा. ह्या 20 घरांची चावी दिवपाचो कार्यक्रम जो आसा तो लोकसभेचे स्पीकर ओम बिर्लाजी हांच्या हस्तेन जातलो. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी आनी बबेश बोरकार. धार बानोडेचे रगाडात न्हंयत बेकायदेशीर रेंव काडप चालूच. हायकोर्टान खर दखल घेतल्या. थंय रेंव काडटात म्हणून हायकोर्टान PIL. तशेंच रगाडात बेकायदेशीर रेंव काडप चल्ला म्हणून हालींच मिडिया रिपोर्टूय आयला. गजाल हायकोर्टा मुखार. कोर्टान कुळेच्या PIक सोमाराक कोर्टान हाजीर रावन रगाडा न्हंयतली रेंव उसपुपाचे प्रकरणाचे चवकशेचो रिपोर्ट दिवंक सांगला. दिवचल पालिकेन नव्या छत्रपती शिवाजी महाराज संकुल मार्केट कॉम्प्लेक्सांतले वायन शॉप बंद केलें. आदलो उपनगराध्यक्ष अजित बिर्जेचे हे शॉप. हे संकुलांत वायन शॉप वा बार चलोवंक मेळचें ना म्हूण आदींच अट घाल्ली. शॉप 4 कुटुंबाचे. बिर्जे कडेन कशें पावले काय म्हणून 2 दिसां फाटीं दिवचले एके कार्यावळींत मुख्यमंत्र्याच्या हुजीर प्रस्न आयिल्लो. हिंदू राष्ट्र संघटनेनूय निवेदन दिल्लें. दिवचलचो आदलो उपनगराध्यक्ष अजित बिर्जेचे मार्केट संकुलांतले वायन शॉप पालिकेन बंद केले. अटी प्रमाण संकुलांत वायन शॉप वा बार चलोवंक मेळना. शॉप 4 कुटुंबाचे. बिर्जे कडेन कशें आयले काय म्हूण प्रस्न. हिंदू राष्ट्र संघटनेनूय हे विशीं पालिकेक निवेदन दिल्लें. फुडें बारांक परमिशनां दिवंक खंय छत्रपतीचें नांव काडून उडोवपाचो भंय. परमिशना शिवाय बार येदे व्हडले इमारती जे छत्रपती शिवाजी महाराजांचें नांव धाडस केलें बार घालपाचें आनी तेका परमिशन देणारेय आसा कोण ते तेंच्यांनी लक्ष घालचो
आणि याच्या पुढे आमकां भंय दिसता की त्याच्या खातीर हे छत्रपती शिवाजी महाराजांचें नांव वचूं शकता कारण सत्य खातीर कितें जावं शकता. कांताचेरीचें शॉप आहे शॉप हा छत्रपती शिवाजी महाराज संकलन शॉप हा थंय हेणें हें चालू केलें. छत्रपती शिवाजी महाराज जगलो कोणा खातीर जेन्ना कांताचेरीचो शॉप हो शॉप हेणें गिळंकृत केला. हे शिवाजी महाराज संघटना हेंच्यांनी जें कितें केलां तें बरें काम केलां आनी हांगा परतें बार न्हू हें शॉपूय ताका चलोवंक दिवपाचें ना अशें हांव तेंचे कडेन सपोर्ट मागतां. 2 दिसां फाटीं मुख्यमंत्री दिवचले कार्यावळीक गेल्ले कडेन तेन्नाय हो इशू आयिल्लो. मनीस आमचो खरो मात इशू खर भगवान हरमलकार उलयल्लो. ब्लड रिलेशन जे जातात अशें विदाउट ब्लड रिलेशन जाल्लेले आसा कळ्ळें जेन्ना ब्लड रिलेशन ना अशें ट्रान्सफर केल्या ते बी एक्स कावन्सिलरूय आसा जे म्हाका हांवें पयलीं एक फॅमिली आसा 2 भुरगीं एक अन्याय जाल्लो आहा तेंचेर ते सीएमान दखल घेवपाची तेंची आनी हे आमचे बीजेपीचे कार्यकर्त्यान केल्ले आसा डिव्हिजन कितें केस आसा जाल्यार सिरियस विशय आसा जेंका ज्या भुरग्यांक 2 भुरगे आसा चेडवां म्हणून तांकां हें ना आवय बाबा कोण ना आनी ताका फुटोनी काम केल्लेलें आसा हो दखल घेवपाची एक सिरियस विशय आसा हो. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट.